सध्या आयज परतो एक सांजचो आमचो सर्वेलन्स ड्रायव्ह केलो आनी आयच्या दिसा आमी टोटल 12 प्रमायसीस केल्ले आसा. काजू रिटेलर्स काजूचे दोन आमकां कंप्लेन्स आयिल्ले तेवूय आमी व्हेरीफाय केल्या आनी दुसरे जे आमचे रेस्टॉरंट्स आसा ते चॅक केल्ले आसा. ह्या 12 प्रमायसिसांत आमकां 5 जाणांक बंद करपाक सांगचें पडलें कित्याक अनहायजिनीक कंडिशन्स आसल्या कारणान. तशेंच आमी फायनूय घातले हे फावटी तांकां टोटल 60,000 फायन घातलेले आसा. दोग जाणांक 20,000 फायन आनी एक 10,000 दोग जाणांक फायन घातले आसा. फाटीं एक व्हिडियोय व्हायरल जातालो खंय तरी ह्या बागा लायनीन एका कोणाक कस्टमराक तांणी ओवर प्रायस चार्ज केलो म्हणून एक सॉफ्ट ड्रिंक बॉटलाक. ऑल्दो प्रायसींग हे आमच्या डिपार्टमेंटाच्या हँडींतान डायरेक्टली येना पण आमी त्या कंप्लेनाचे कॉग्निजन्स घेवन आमी वचून आयज ते शॉप बंद आसलेले पूण त्या ओनराक आमी कॉन्टॅक्ट करून आपयलो. ताचें इन्स्पेक्शन केलें आनी आमकां बघून आयलें की ताजे कडेन लायसन्स नासलेलें म्हणून जर FDA लायसन्स ऑपरेट करतालो ताका आमी स्टॉप नोटीस दिल्लो आसा आनी ताका आमी ती एक 10,000 ताका फायन घातलेली आसा. तशेंच ज्या ज्या प्रमायसिसांत आमी गेल्ले आनी ते आमचो ऑयल टेस्टरान आमी ऑयलूय चॅक केल्ली आसा. अजून पासून कांय आमकां अशे नॉन कंप्लायन्सीस ऑयलीच्या बाबतींत मेळोंक ना. फुडल्या विकान एक आमी स्पेशल मोठो ड्रायव्ह करतले ओन्ली फॉर द पर्पज ऑफ टेस्टिंग ऑयल ऑन स्पेशली रोड सायड कोण वेंडर्स आसा ते टू चॅक फॉर एनी नॉन कंप्लायन्सीस. सो हो एक समरी आसलेलो आयच्या इन्स्पेक्शनाचो. सर 5 जे हे शटडावन केल्यात हॉटेल्स रेस्टॉरंट्स भितर रिपीटेड वॉयलेटर्स कोण आशिल्ले? रिपीटेड वायलेटर्स अशे एकलो आसलेलो ताका आमी फायन घातलेली आसा आनी हे जे बाकीचे आसले ते आमी फर्स्ट टायम तांकां चॅक केल्ले आसा म्हणून तांकां फायन घालूंक ना. स्टॉप तरी आमी केल्यात कित्याक कंडिशन जे आसले ते अनहायजिनीक. सो हाच्या जशें एक तो व्हिडिओ व्हायरल जाता न्हू ओवर चार्जिंग केला अशी जे शॉपां आसतात पळय ओवर चार्जिंग करतात कितें एक्शन तेंचेर आतां ओवर चार्जिंग केलें जाल्यार ताका मल्टिपल ऑथॉरिटीज आसा. एक तर तांणी कंज्युमर फोरमाक अप्रोच करूंक जाता. आमचे नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट रिड्रेसल फोरम आसा अंडर द डिरेक्टरेट ऑफ सिवील सप्लायज एंड कंज्युमर अफेअर्स. तांचे जे आसा कॉन्टॅक्ट नंबर्स आनी हे वेल पब्लिसायज केल्ले आसा. नाजाल्यार गुगलान जर आमी घातले जाल्यार इमिडिएटली मेळटा. सो तो एक चॅनल आसा तांकां. दुसरो म्हणजे आमचे लिगल मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंटूय आसा आनी तशेंच FDAनूय कांय नॉर्म्स आसता. मे बी प्रायसींग न्हू पूण बाकीचे जे आसा जे स्टोरेज कंडिशन सारको ना किंवा लायसन्स ना हे सगळे आमी जे दुसरे कितें कंडिशन पळोवन एक्शन घेवं येता. सो म्हाका सांग तुमी बागानूच मारिल्ली की आनी खंय मारिल्ली? ना आमी कलंगुटान स्टार्ट केल्ले कित्याक काजूचो जो एक इशू आयिल्लो आमच्या ऑनलायन पोर्टलाचेर आयिल्लो तो कलंगुटान आसलेलो आनी कलंगुटानसान वाटेर जे आमकां अशें डावटफूल कितें प्रमायसीस दिसलेले ते आमी भितर सरून इन्स्पेक्ट केले. ऑल टुगेदर 12 प्रमायसीस केल्या. 12 आनी सील कितले बंद केली? सील अशें न्हू बंद केल्या. 5 जाणांक आमी बंद करपाक सांगला टील देर इज कंप्लायन्स रिपोर्टेड फ्रॉम गोवा. रेस्टॉरंट काय काजूची शॉपां? रेस्टॉरंट्स मोस्टली रेस्टॉरंटूच दिसतले. काजूची शॉप बंद करूंक ना ताका फायन घातला. आज ह्या हेचेर पावलो तेन्ना कितें म्हाका दिसता आख्ख्या ज्या हाच्या 12 आमी जे केल्ले आसा तितून हो जो आसलेलो तो सारको एक वर्स्ट कंडिशन आसा आनी अशें आमकां इट इज क्वायट सरप्रायझींग की इतले आमी अवेरनस करता ट्रेनींग करता आनी अशें लोक स्टील दे आर नॉट टेकींग दीस सिरियसली. सो हेन्स आय थिंक तुमच्या माध्यमांनी मेसेज स्ट्रॉंगली सगळ्यांक पावपाक जाय स्पेशली फूड बिजनस ऑपरेटर्स. तांणी रावचें न्हू की आपल्याचेर एनफोर्समेंट एक्शन जातलो आनी मागीरूच आपूण करतलो म्हणून. हो ह्या वेंडराची आनीकूय 2 आउटलेट्स आसा म्हापशांत आसा त्यो आमी इन्स्पेक्ट केल्ल्यो आसा. सो ही इज वेल अवेर ऑफ द नॉर्म्स. ताका सगळी म्हायती आसा अशें ना की तो हें म्हणून बट स्टील ही हॅज डन. सो पयलीं ताका म्हाजो इंटेंशन नासलेलो फायन घालपाक बिकॉज वी हॅव कम फॉर द फर्स्ट टायम बट वेन आय केम टू नो दॅट ही हॅड 2 more outlets in Mapsa which we had inspected earlier. That is the time where I have also fined him under section 61 because he is aware. So जे एक्शन आसा ते it is a careless approach from his point. So we have instructed him that if he has to run the business, he has to follow the norms. We have nothing against him doing the business, but it has to be as per the hygiene norms. सो आता एका फक्त फायनूच मारला काय शटडावन? फायन आनी शटडावन दोन्ही कित्याक हाजे कडेन लायसन्सूय ताणें प्रोड्यूस करूंक ना आनी जो ताजो किचन कंडिशन आसा एंटायर किचन रिक्वायर्स अ रिवॅम्प. सो वी कॅनॉट अलाव हिम टू ऑपरेट अंडर सच.